ती ठाम रावल्या ताजे खातीर तांकां परबीं तांकां आमी सलाम मारतात आनी तांचे बरोबर फुडें आसा आनी फुडें जर सरकार बेगीन डिसिजन दिना जाल्यार हें फुडें आमी सगळे गांवांनी तालुक्यान आमी एज्युकेशन धरपाक तयार आहा आनी हें करपाक आमी आयच्यान सुरवात करता. आज हांव इतल्याच खातीर हांगा आयलां कित्याक जें एसेंब्लीन जालें तें फक्त नाटक वा तियात्र न्ही म्हूण आमकां पूर्ण कमिटमेंट आहा आमचो की हो प्रोजेक्ट लोकांच्या विरोधान जो लोकांक कन्सिडर करनासतना येता हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावंक जाय. ताजें स्क्रॅप जालें म्हणून खरें आयचे दिसा मुखेलमंत्र्यान हो अनावन्समेंट करूंक जाय आशिल्लो. नवी सुरवात म्हणटा जाल्यार नवी सुरवात जावं. हांव तुमचे कडेन मागतां की तुमी स्पेसिफीक ताका हो प्रश्न विचारात की मिराबागचें कितें जालें काय म्हणून. ते लोक विचारतात तांची गुडी हांगा हें केल्ली आहा म्हणल्यार तांचो गुडी पाडवो हांगा एक सत्याग्रहाचे जाग्यार जाता हें म्हाका दिसता गोंयाक सोबना. आतां जो इशू आमी काडला जे पद्दतीन इशू काडला तो जर काडनाशिल्लो ते जर ते करनाशिल्ले जाल्यार गोंयाक मिराबाग म्हणटा तें कळत नाशिल्लें. पणजेकार आतां तामणकार हांगा येता तो एकटो येतलो हो बाब देविदास आमोणकार येता पूण पब्लिकाक हें केन्नाच कळनाशिल्लें. सो अशें एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टन्स जाता की हें करचें पडटा लोकांक कळपा खातीर आनी गोंयच्या लोकांक चड करून हिंदू समाजाक हें सारकें कळिल्लें आहा. कित्याक भावार्थ आमचे म्हळ्यार धार्मीक विधी ज्यो जातात त्यो त्या जाग्यार जातात. देवळांचो इशू आहा. सो म्हाका अशें दिसता की हो इशू सगळे हिंदू जांकां चूक चलता आयचे जें कितें गोंयांत चल्लां हें गोंय सारकें चलना अशें हिंदूंक हे जाग्या वयल्यान एक प्रेरणा मेळूंक शकता. आनी सरकार जर बरे भशेन आयकना जाल्यार हो एक हिंदूच मुवमेंट करून आमी हिंदू लोकांक न्याय दिवंक शकता. हें आमी एनावन्स करपाक हांगा आयिल्ले आहा की आतां हिंदुत्व म्हणटा तें बीजेपीचे बापायचे बेस्ट न्ही. तांणी अशें धरचें न्ही की खंयचो मतदारसंघ आमचो आनी कितें कोणाचे भाट न्ही. लोक पयले आनी लोकांनी प्रश्न घाल्ले आहा. आमी बी प्रेजेंटेशन घेतलां हाजे पयलीं तेच इशूचेर जातकर स्पिकराच्या चेंबरान प्रेजेंटेशन जालें. ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्टाक कोण ओपोज करना पूण जे भशेन तुमी हाडटात आनी जें तुमी करूंक जाय आशिल्लें तें करचे पयलीं तें करूंक ना आनी ताजे खातीर तुमी यू टर्न मारचो पडटलो. हें सरकारान क्लॅरिटी जर सरकाराक ना जाल्यार हो पूर्ण तालुको ह्या सरकाराच्या हातांतलो वतलो हें तांणी तयारी दवरूंक जाय. आनी तें आमी ह्याच येता ते म्हयन्यान म्हळ्यार एप्रिलाचे एंड मेरेन हो तालुको बीजेपीक सारको आवट ऑफ बाउंड्स जातलो हें आमी करून दाखयतले. हें सांगपाक आनी हें सिरियसनेस आसा. आज प्लेईंग टू द गॅलरीज म्हणून खूब करतात की लोकांक दाखोवपा खातीर करप. हें लोकांक दाखोवपा खातीर न्ही. हें आमी घराघरांनी व्हरतले. आमचो पक्ष व्हरतलो. थंय तुमी त्या दिसा पळयलां आसतलें एसेंब्लीन जें कितें जालें तें कोणाकूच कांय समजूंक ना. एकटो हांव थंय धांवता आनी उरिल्ले एकमेकाचें तोंड पळयता. हें तोंड पळोवपाकूच उरतलें. ताजे मागिरूय बी मिराबाग खातीर जे लोक आयिल्ले ते बी मातशे स्लो शे जाले. कित्याक स्लो जालें तें कळना. मिराबाग म्हणटा तें विजय सरदेसायाचो एक इशू न्ही हो. ऑन द कॉन्ट्ररी हांव लास्ट आयलां हांगा ऑलमोस्ट सेकंड लास्ट आयलां आसतलो. म्हजे पयलीं खूब जाण लोक येवन गेल्ले. सो तांणी घेवंक जाय अशे इशू जर आमी बारीक मनशाक जर आदार दिना जाल्यार लोक आमकां कशे फुडें पळयतले. पर्याय म्हणून जर आमी येवंक सोदतात जाल्यार बारीक मनशान पयलीं एक्सेप्ट करूंक जाय की बाबा हो पर्याय म्हणून आनी होच पर्याय लोकांच्या हातान आहा. लोक जर एक जाले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांक बरे दीस फुडें येवपाक शक्यता आसा. आनी ते करपा खातीर असलो मुवमेंटूच जाय. आनी ह्या मुवमेंटान इवन अनबायस्ड म्हळ्यार बरे मनीस जे आहात लायक एडवोकेट हो आमचो जस्टीस फेर्दिन रिबेल ताजे मनान आमी गेल्ले. ताणें तें जें कितें रिवर्स जाता म्हळ्यार सॅलिनिटी जी येतली पडटी हाजे खातीर तो ताणें एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट कित्याक जावंक ना तो प्लॅन्ड प्रोजेक्ट ऑर अनप्लॅन्ड प्रोजेक्ट हो ताणें इश्यूज काडिल्ले आहा. सो असोय बी ताजेर विचार जावंक जाय. आनी ओवरऑल गोंय एक बरे दिशेन फुडें वचपाक सगळ्यांची बरी एडवायस घेवन आमी फुडें वचूंक जाय. राजकारण करूंक आमी येवंक ना पूण फायनली हें राजकारणूच हें तकलेन दवरूंक जाय आमी. म्हणून हांवें तांकां पयल्याच दिसा तापयलेलें की तुमी हें सगळें करून लास्टाक कमळाकूच मत मारतले. चड करून बायलांचेर टॉंट मारिल्लो. पूण तांणी एक
विकासान सांगला ते भशेन तांणी फुडाकार घेतला, ती ठाम रावल्या, ताजे खातीर तांकां परबीं, तांकां आमी सलाम मारतात आनी तांचे बरोबर फुडें आसा. आनी फुडें जर सरकार बेगीन डिसिजन दिना जाल्यार हे फुडें आमी सगळे गांवांनी तालुक्यान आमी हें एज्युकेशन व्हरपाक तयार आहा आनी हें करपाक आमी आयच्यान सुरवात करता. हें गांव करपाक विजय बाब खंय तरी 50 ते 60 कोटी सरकारान मोडल्या अशें हांगा सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर जाल्ल्यान जमा अशें जायना. फेत अकॉम्प्ली म्हणटा तो कन्सेप्ट आहा, फेत अकॉम्प्ली म्हणटा ती जायना. तुवें पयशे मोडले आजोड तर चूक वस्त सारकी जायना. कला अकादमीक 70 कोटी मोडिल्ले आहा आनी आत्तां आमकां अशें बाब देविदास आमोणकरा कडेन कळटा की ते सारकें करपाक आनी 70 कोटी मोडचे पडटा म्हणून. हाजेर तूं सांग म्हाका आतां तुमी 70 कोटी मोडले म्हळ्यार आसा ते भशेन आसुनी अशें जावंक शकता. सरकारानूच IIT काडली, सरकारानूच एक नवें एक कमिटी हाडली जी टास्क फोर्स हाडली. सो सरकार जेन्ना चुकता मान्य करप हें गरजेचें. चूक जाली जाल्यार जाली, पूण आतां सारकें करा मरे. पयशे मोडले आजोड तर केलां तें सारकें अशें जायना. खुबशे टेक्निकल क्लियरन्स घेयनात कोटी म्हळ्यार मायनर कशें जावंक शकता 400 कोटी मायनर. सो हाजे खातीर ह्यो ज्यो कोणी फटी एक फट पोचोवपाक आनी खूब फट्यो मारिल्ल्यो आहा ताजो अर्थ. आनी लास्टाक एक सांगप की आमी इतले पयशे मोडले, इतले पयशे मोडले म्हणल्यार जाल्ल्यान जमा अशें जावंक शकना. चुकला जर तुमी जाल्यार फेथ अकॉम्प्ली इज नॉट एन एक्सक्यूज. इट इज ऑन द कॉन्ट्ररी एन रिझन टू करेक्ट द सिच्युएशन. टू करेक्ट यू हॅव टू गो ऑल ओव्हर अगेन. यू हॅव टू टेक. शुभेच्छा ह्या जाता की प्रत्येक लोक आमदार मंत्री आमी पळयतात टीव्हीचेर चॅनलाचेर गुडी उबारता आसतना घरा कडलो फोटो घालतात, पूण हे सगळ्या प्रोटेस्टरांनी आपली गुडी हांगा उबारलेली आहा. आयज दूख दिसता की जो हिंदूवादी हो सरकार जो म्हणटालो तांचो एक बरो सण जी नवी सुरवात नवें वर्स सुरवात करपाचो सण, हो सण तांकां हांगा करपाक लायता. शिगमो हांगा गेलोत, गुडी पाडवा हांगा गेलोत. आयज तांकां दिसना काय कितें की हेय प्रोटेस्टर मिराबाग सांगे कुडचडे हेय लोकांनी हो गुडी पाडवा आपल्या घरा कडेन करचो, ही नवी सुरवात हे नवें वर्स आपल्या सोयऱ्या सांगाता करचें अशें दिसना काय कितें सरकाराक. हे सगळें लक्षांत दवरता आसतना विजय बाब सरदेसाय हांकां मना कडल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण सबंद सांगेवासी सावंडेवासी मिराबाग कुडचडे ह्या इश्यू खातीर ताणें असेंब्लीन जो ताका एक जे एम्ब्रेसमेंट जो फेस करचो पडलो आनी सगळ्या लोकांच्या वतीन कांयच आपलो इगो सगळो सायडीन दवरून सरकारा लागीं जावं स्पिकरा लागीं सॉरी मागलेत आनी चूक मागलीत. कित्याक लागून? कारण हो मिराबागचो प्रोजेक्ट हो मिराबागचो बंदारो फाटीं सरचो आनी आपली चूक नासतना सॉरी मागलीत. ताका कांयच कल्पना नाशिल्ली की हे भितर असेंब्लीन कितें जावचें आशिल्लें. पूण ती जरी चूक मागनात जाल्यार बाकीचे गोंयचे इश्यू मांडपाक खंय तरी त्रास जायचेत ह्या खातीर चूक मागलीत. हे कित्याक? संगमेश्वराचें देवूळ बुडटात. आयज एक देवूळ बुडटा आसतना तें देवूळ साल्वार करपा खातीर चूक मागलीत. मिराबागच्या लोकांक त्रास जातलो, फूग मारतली, तांची शेतां बाट्टा बुडटलीं हाजे खातीर चूक मागलीत. हे सगळे लक्षांत धरून बंदारो वयतलो. हे नव्या वर्साक बरें गोड गोड उलोवयात. बंदारो वयतलोच. पूण बंदारो वयता आसतना मिराबागच्या सावडेच्या कुडचडच्या लोकांनी एक लक्षांत दवरपाक जाय. आमी प्रोटेस्ट करता, आमी सगळ्यो गोश्टी करता, पूण आखरेक जेन्ना तो सक्सेसफूल जाता पूण थोड्योश्यो गोश्टी आमी विसरता. तांकांय सरकाराक संवय जाल्ल्यो आहात की लास्टाक हे सबंद लोक जे सांगे सावडे कुडचडे हे आई कमळ भगूत म्हणटले म्हणून तशें जावपाक जायनात. आमी हातान हात घालून फॉरवर्ड वचपाक जाय आनी ते फॉरवर्ड वचपाक सगळ्यांनी एकत्र येवपाक जाय. 38 दीस जाल्ले आसा. जशें सरान सांगलां की हो सत्याग्रह, हय हो सत्याग्रह आमी हो सत्या खातीरच इतले दीस हो प्रोटेस्ट करतात आनी सत्याच्या मार्गानूच हो मुखार येतात. आनी आयज जें कितें सत्य आसा हें आमी सरकाराक दाखोवन दिवपाचोय प्रयत्न केल्लो आसा. आनी जे पयर प्रेजेंटेशन जालें ते दीस आमी हें जें कितें सत्य आसा आनी आमी कित्याक लागून ह्या प्रोटेस्टाक खरेंच विरोध करता हेंय आमी सरकाराकूय दाखोवन दिलें आनी आख्ख्या गोंयभरच्या लोकांकूय कळ्ळें आसा. आमी हे लढो जो आसा हे आमचे ही जुवारीचें अस्तित्व राखपा खातीर, आमच्या ह्या गांवचें अस्तित्व राखपा खातीर, आमचो जे सांग्यार संगमेश्वर देव आसा जे सांग्या वयलें अस्तित्व राखपा खातीर आनी ओवरऑल ह्या गोंयचें अस्तित्व राखपा खातीर हो लढो आमी आयज ह्या सत्याच्या मार्गान मुखार गेल्ले आसा. आनी हो जेन्ना आमी वयता आसतना आमी एकूच हें दवरलां की खंयच ह्या आमच्या ज्या जो प्रोटेस्ट आसा हेजो बाकीच्या जनतेक जावं गोंयच्या आनी खंयच कोणाक डिस्टर्बन्स जावचो न्हू. आनी ह्या आमी जो प्रोटेस्ट आसा हो एक डेमोक्रेटीक वेयान
आनी एक अहिंसा पद्दतीन हो मुखार वयचो आनी ही जाणीव धरूनच आमी हो आयज पर्यंत मुखार गेल्ले आसा. आनी आयज जी आमी स्टेप्स आयज पर्यंत घेतल्या सरकाराच्या नदरेन हाडून दिवपाक, पूण आयज इतले 38 दीस जाले तरी पसून आयज पर्यंत सरकाराक हे लोकांचेर विचार करपाक आयज पर्यंत सरकाराक जाणीव जायना लोकांची. सरकाराक लोकांचो इम्पॉर्टन्स कळना आनी सरकाराक हे जे लोक हांगा बसल्या तेंचे सेंटिमेंट्स कळना अशें आमकां खंय तरी दिसता. आयज हो गुढीपाडव्याक आमी एक संवसाराची एक नवी सुरवात म्हणटात. एक हिंदू धर्मान एक नवी सुरवात आसता, पूण आयज खंय तरी आमचो संवसार इतले दीस 38 दीस जालो आमी रस्त्यार आसात. आयज तरी खंय तरी एक जी नवी सुरवात आसा त्या टायमान मागता की सरकाराच्या मनाकय बीन खंय तरी बरे विचार येवचे आनी हो जो बंधारो जो हांगा आसा हाडला तो बंधारो एक तर स्क्रॅप करून ह्या आमच्या सगळ्या गांवकऱ्यांक हे जे हांगसर बसल्यात 38 दीस तांकां खंय तरी एक रिलीफ दिवचे. नमूद करिना दिसता. हांवें गोंया भितर खूब प्रोटेस्ट केले, कोळशा खातीर केले, CZMP आसत, डबल ट्रॅकिंगा आसत, खूब प्रोटेस्ट केले. पूण ह्या प्रोटेस्टाक एक सामकी बरी गजाल म्हळ्यार ह्यो ज्यो रणरागिणी ज्यो बायलो आसात न्ही, ठाण म्हणून ह्या लोकां बरोबर रावलो. 2 ताळी केन्ना खातीर एक दीस तांचे बरोबर रावपाचो म्हाकाय मेळ्ळो. म्हणजे जेन्ना आमकां सगळ्यांक अरेस्ट करून व्हेलो पुलीस स्टेशनाचेर, ज्या पद्दतीन त्यो बायलो तावान उलयता, जितले पोटतिडकीन उलयताले न्ही, खरें हेजे जर श्रेय जर कोणाक वचपाक जाय, स्क्रॅप जाता की त्या बायलांक वचपाक जाय. आनी दुसरी गजाल हांव तुमकां सांगता, आमच्या पक्षाचें सदांच एक मत आसा, ज्या जाग्याचेर समज जर गोंयचें कितें बरें जाता, लोकांचें कितें बरें जाता जाल्यार आमी मान सकयल घालपाक तयार आसा. पण त्याच बरोबर एखादो विशय जर तितल्याच तिडकीन तितल्याच पोटतिडकीन मांडपाक तर ताट मानून उलोवपाची आमच्या पक्षाची कापस्ताद आसा. म्हणून आमच्या अध्यक्षान एक चिंतलें, जर आपली माफी मागून जर एखादो जर हे स्क्रॅप जाता जावं त्या लोकांक जर त्रास जावपाचे बंद जाता जाल्यार अशी कितल्योश्योच माफी मागपाक आमी लोकां खातीर तयार आसा. म्हणून तर आमचो पक्ष सदां म्हणटा गोंयकार आनी गोंयकारपण हो कानमंत्र आमचो कितें, फक्त गोंयच्या लोकां खातीर आमी झगडटले, गोंयच्या हिता खातीर झगडटले. सर्वस्वी आमचें कितें जर पक्ष करतलो जाल्यार तो गोंयकारा खातीर करतलो. अशेंच गोंया भितर खंयचोय जरी लोकांचेर अन्याय जाता जाल्यार आमचो पक्ष सदांच आसतलो. हातूंत लोकांनी दुबाव घेवपाची, मात्तूय दुबाव घेवपाची गरज ना. म्हणून परत एकदां ह्या सगळ्या बायलांक हांव म्हाज्या पक्षाच्या वतीन, अध्यक्षाच्या वतीन नमन करता, शतशत नमन करता. देव बरें करूं.